पेडण्या म्हालांत राजकारण तापपाक लागला। कांय दिसा फाटीं प्रशांत गावडे आनी उपेंद्र देशप्रभू हांणी राजन कोरगांवकाराक तेंको जाहीर केल्लो। ह्या वेळार तांणी बाबू आजगांवकाराचेर टिका केल्ली। हे टिकेक आतां बाबू आनी ताचे समर्थकांनी जाप दिल्या। बाबू म्हणटा, कोरगांवकाराचो पराभन अटळ आसा, देखून तो आपल्याचेर वैयक्तीक टिका करता। की प्रशांत गावडे हे कोरगांवचे, तसेच कमलेश्वर स्कुलाचे जॉईंट सेक्रेटरी आसात ते, आणि कमलेश्वर देवस्थानाचे म्हालन आसात। तांकां सरा कडेन मागता की तांकां फुलां भेटोवची। उपेंद्र देशप्रभू माझी वायस चेअरपर्सन आणि उद्योजक आसा, आणि सरा कडेन मागता तांकांय फुलां भेटोवन तांचे अभिनंदन कर। पेडणे मतदारसंघात राजकारण तापता। आदलो आमदार आनी उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकाराच्या कोपरा बैठकांत भौशीक सभांचे स्वरूप मेळपाक लागला। हालींच पेडणेचो मोगोचो फुडारी राजन कोरगांवकाराक प्रशांत गावडे आनी उपेंद्र देशप्रभू हांणी तेंको जाहीर केल्लो। ह्या वेळार तांणी बाबूचेर खर टिका केल्ली। हे तांचे टिकेक आतां बाबू आनी ताच्या समर्थकांनी परती जाप दिल्या। आयज सांगपाचो विशय म्हणजे की आतां जी प्रेस आमी पळयताले की बाबू आजगांवकाराच्या बद्दल एक निशेध आनी एक आरोप करीत आहात। आयज बाबू आजगांवकर यांच्यानी ह्या पेडणे मतदारसंघात 4 फावटी नेतृत्व केलेलें आसा। कित्याक केलें तर तेंच्यांनी काम केलें, लोकांनी तेंचें काम पळयलां, लोकां बद्दल तांकां प्रेम आसा आनी लोकांकूय तेंच्या बद्दल आदर आसा, म्हणून तांकां 4 फावटी निवडून दिलेलें आसा। आयज गेले 4.5 वर्सां थोड्या राजकीय घडामोडी खातीर ते हांगासर नासलेले, पण आयज लोकांच्या जसो तांकां प्रतिसाद मेळटा हे पळोवन ते विरोधकां तेच हारलेले आहात। आयज वतात ते प्रत्येक गांवांत प्रत्येक बुथाचेर म्हणटात की बरोसो एक पॉझिटिव्ह प्रतिसाद मेळ्ळो आसा। रस्ते आमी आडयतले अरे आयज ही लोकशाहीन आयज आमी इंडियन कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा, सगळ्यांक फ्रिडम आहा, अख्खे इंडियन भोंवपाक फ्रिडम आहा, कोणूय वचूंक शकता। आयज रस्ते बंद करतले ही खंय तरी भडकोवपाची भाशा करतात, ही तेंच्यांनी करपाची न्हू। सगळ्या लोकांक थंड आनी दवरा, थंड बरे अशें हजत खेळते राजकारण जावनी। फायनली लोक ठरयतले, जे कोण काम करता ताका लोक मतदान करतले, निवडून हाडटले। आयज चाळोवन भडकोवन मतदान जायना। पेडणेकार आमचे बरे सुशिक्षीत लोक आसात, स्वाभिमानी लोक आसात, सगळ्यांक खबर आसा, आणि सगळे थंड आनी आज विचार करून मतदान करतात। म्हणून पेडणेकारांमदी नाका तो विषय घेऊन राजकारण कोणी करचें न्हू, आणि पेडणेच्या जनतेक कोणें आयज सगळी जनता जी आसा ही हुशार आसा। पेडणेकार सगळ्यांक आयज स्वाभिमानी आसा, तांकां आयज खबर आसा कोण खरोच काम करता आनी कोण काम करना तो। आनी म्हाका दिसता जशें लोकशाही प्रत्येका अधिकार आसा त्या अधिकार सगळे काम करता, आणि येणाऱ्या निवडणुकीत सुद्धा लोक योग्य विचार करून जें कितें करूंक जाय लोक करतले, आनी लोकांक कोणेच पिशेपण करची गरज ना अशें म्हाका तरी दिसता। म्हणून प्रत्येकान आपल्या समाजा मदीं जें कितें काम तो करूं शकता तें करचें, आनी पेडणेकार नक्कीच तेचो विचार करून तांकां जें कितें आशिर्वाद दिवचो आसा तो दितलो येणाऱ्या काळात। सो म्हाका दिसता आमी सगळ्या पेडणेकारांनी हुशार रावन ह्या असल्या राजकारणात बळी पडचे न्हू, आणि जो व्यक्ती पेडणेकाराच्या भल्यासाठी काम करता आणि जो काम करतलो त्याच्या वांगडा पेडणेकार नक्कीच रावतले अशी म्हाका पूर्ण खात्री आसा। जे खरें आतां उलय, आतां आमी तुका म्हणटात बाबा म्हणून काम आमी केलां तें केलां म्हणून सांग, जेन्ना करूं ना म्हणटा पळय आमी ओगी रावचे ना, तूं फट उलयता। हें आमी लोकांक सांगलेलें आहा। म्हणून पेडणेकाराक पॉयजन करपाक सोदतात, बाबू फटींग पेडणेकारांक म्हणून। हे पेडणेकार स्वाभिमानी लोक, अभिमानी लोक, आणि हे आसलेलो लोक, इज्जत असलेले लोक, हे लोक खंयचोय आरोप केलो म्हण ते आपल्याचेर घेवपाक तयार नासतले। ते जाणात कोणें कितें केलां तें आनी कोण कितें करता तो। दुसरें हो कोरगांवकर आतां काबार जाल्लो आहा, पडटा म्हूण ताका कळ्ळां, तेजे कार्यकर्त्यांक कळ्ळां, म्हणून तो आतां उसळ्ळा म्हाजेर की बाबू हे कितें नाका जाल्ले शब्द यूज करता म्हूण। आमी कोणाक गाळी मारूं ना या शिवी मारूं ना, आमी म्हणटात इतलेंच, जें केलां तें केलां तें सांग, ना करूं आला कोणें सांगचें, आमी ताका चॅलेंज करता। म्हणून सांगपाचें म्हटल्यार हो प्रशांत गावडे हो आमचो कमलेश्वर मंदिराचो महाजन म्हणटा, भूमिका आनी कमलेश्वर मंदिराचे महाजन। हो महाजन ह्या मंदिराचें ब्युटिफिकेशन करपी हांव कोट्यांनी रुपयाचें। हो मनीस केन्नाच येवन म्हाज्या कडेन विचारूं ना बाबू ह्या मंदिराचें ब्युटिफिकेशन करपाक जाय म्हणून, पण हो मनीस थंय आसलेलो सुद्दां तें काम करूं शकूं ना। तो पेडणेकाराचें आनी कितें करतलो मतदारसंघाचे? हे सिर्फ उलोवपी आनी हे स्पोर्ट्स करपी इतलेच मनीस, आनी दुसरें आनी कांय ना।
यांच्याकडे कितें आहा कितें केलां तें दाखयचें पेडणेकरा खातीर बेश्टो उलयलो जाल्यार हांगा मतां मेळनात आनी ताजे भितर तो एक गजू म्हूण आहा गजू तो गजानन म्हणटा की बाबू आसगांवकरान 4 फावटी हाडलो कांय ना हेणें म्हाका केन्नाच मतां दिवं ना आनी तो म्हाजे बरोबर केन्नाच नसलोलो हो मनीस आनी हे प्रशांत म्हणटा पळय गावडे होय मनीस राजन कोरगांवकराचो ताका प्रवेश घेतला म्हणून सांगता ताणें राजन कोरगांवकराच काम केलें तेजे बरोबर आसून दी आमकां कांय ना प्रॉब्लेम तेजे बद्दल म्हाजी कसली टिका ना पण कितें आहा तें सत्य उलोवपाचें पेडणेकारा कडेन कारण पेडणेकार म्हणटा ते तसली मनीस की सत्य आहा तें भायर काडटली. ब्युरो रिपोर्ट दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.